जयंत दाभोलकर आणि पूजा ऑगस्ट प्रशांत नाईक। बुधवार तारीख 13 ऑगस्ट सावित्री। माझे नाव श्वेता बोरकर, महेश बोरकर माझं मिस्टर। आमचे कापेश्वर देवळान बायणा हांगासर 6 ऑगस्टाक बुधवाराक आमचे अन्नदान आसा आणि आमचो अभिषेक आसा। ते सह कुटुंब आम्ही केल्ले आसा आणि प्लस तुम्ही सह कुटुंब येवपाचे सगळ्यांक आमंत्रण आसा। माझे नाव श्वेता बोरकर, महेश बोरकर माझं मिस्टर। आमचे कापेश्वर देवळान बायणा हांगासर 6 ऑगस्टाक बुधवाराक आमचे अन्नदान आसा आणि आमचो अभिषेक आसा। ते सह कुटुंब आम्ही केल्ले आसा आणि प्लस तुम्ही सह कुटुंब येवपाचे सगळ्यांक आमंत्रण आसा। माझे नाव श्वेता बोरकर, महेश बोरकर माझं मिस्टर। आमचे कापेश्वर देवळान बायणा हांगासर 6 ऑगस्टाक बुधवाराक आमचे अन्नदान आसा आणि आमचो अभिषेक आसा। ते सह कुटुंब आम्ही केल्ले आसा आणि प्लस तुम्ही सह कुटुंब येवपाचे सगळ्यांक आमंत्रण आसा। माझे नाव श्वेता बोरकर, महेश बोरकर माझं मिस्टर। आमचे कापेश्वर देवळान बायणा हांगासर 6 ऑगस्टाक बुधवाराक आमचे अन्नदान आसा आणि आमचो अभिषेक आसा। ते सह कुटुंब आम्ही केल्ले आसा आणि प्लस तुम्ही सह कुटुंब येवपाचे सगळ्यांक आमंत्रण आसा। माझे नाव श्वेता बोरकर। आमकां इच्छा आसली की एकदां तरी आमकां अन्नदान करपाची संधी मेळची म्हणून, आणि ही ती संधी आमकां ह्या वेळार मेळ्ळी। कापेश्वर देवाचेर आमकां खूब श्रद्धा आसली, खूब विश्वास आसलो आणि तो आमकां खूब वेळा पावता, सगळ्यांक पावता आणि पावत रावतलो असोच। आणि ह्या वेळार ही आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक ह्या कमिटी मेंबरान आदार केलो। ही श्रद्धा अशी श्रद्धा करपाक आमकां सदांच अशी मेळची, लोकांकूय मेळची अशी म्हाजी इच्छा। आणि आमचो 6 तारखेक जी आहा पळय तांकां ती महाप्रसादाचो तुमी लाभ घेवपाक तुमी सगळ्यांनी येवची। आमकां इच्छा आसली की एकदां तरी आमकां अन्नदान करपाची संधी मेळची म्हणून, आणि ही ती संधी आमकां ह्या वेळार मेळ्ळी। कापेश्वर देवाचेर आमकां खूब श्रद्धा आसली, खूब विश्वास आसलो आणि तो आमकां खूब वेळा पावता, सगळ्यांक पावता आणि पावत रावतलो असोच। आणि ह्या वेळार ही आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक ह्या कमिटी मेंबरान आदार केलो। ही श्रद्धा अशी श्रद्धा करपाक आमकां सदांच अशी मेळची, लोकांकूय मेळची अशी म्हाजी इच्छा। आणि आमचो 6 तारखेक जी आहा पळय तांकां ती महाप्रसादाचो तुमी लाभ घेवपाक तुमी सगळ्यांनी येवची। आमकां इच्छा आसली की एकदां तरी आमकां अन्नदान करपाची संधी मेळची म्हणून, आणि ही ती संधी आमकां ह्या वेळार मेळ्ळी। कापेश्वर देवाचेर आमकां खूब श्रद्धा आसली, खूब विश्वास आसलो आणि तो आमकां खूब वेळा पावता, सगळ्यांक पावता आणि पावत रावतलो असोच। आणि ह्या वेळार ही आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक ह्या कमिटी मेंबरान आदार केलो। ही श्रद्धा अशी श्रद्धा करपाक आमकां सदांच अशी मेळची, लोकांकूय मेळची अशी म्हाजी इच्छा। आणि आमचो 6 तारखेक जी आहा पळय तांकां ती महाप्रसादाची सुरवात केल्या। तुमकां पयलीं सांगितल्या प्रमाणे आमी ही गेली जवळ 13 वर्सां आमी जाली आमी सुरवात केल्ली आहा। स्टार्टिंगाक फक्त आमी आयतार करताले, पूण तेजे नंतर भाविकांची अशी गर्दी जावपाक लागली की आमकां आयतार आनी बुधवार सुरू केले। परत एकदां देवाचे कृपेन, देवाच्या आशिर्वादान तेजी किमयात दाखयता ते कारण आनी भावीक येत रावले। आणि आता आमी जवळ जवळ आयतार आणि बुधवार जे आसा ती 2-2 दाम्पत्य 3-3 दाम्पत्य करतात। सो ही आमकां एक खुशालकायेची गोष्ट आणि हातून सगळे देवाची किमया दाखयता। आयज म्हाज्या आसतीन वार्षिक पद्धती प्रमाणे पयलो रविवार आमी सजयलो, मनयलो। हांव ह्या बद्दल बरी करून म्हाजे कडल्यान सेवा करून घेतले बद्दल देवाचे आभार मानता। तुमची सगळ्याची तुम्ही उपस्थित झाले बद्दल तुमचे आभार मानता। आणि अशीच देवान म्हाज्या हातून, म्हाज्या कुटुंबाच्या हातून सेवा करून घेवची अशी ताजे कडेन मागणी करता। सुरवात केल्या। तुमकां पयलीं सांगितल्या प्रमाणे आमी ही गेली जवळ 13 वर्सां आमी जाली आमी सुरवात केल्ली आहा। स्टार्टिंगाक फक्त आमी आयतार करताले, पूण तेजे नंतर भाविकांची अशी गर्दी जावपाक लागली। आमकां हे समारंभ पावल्ले आसा। म्हजें नांव आसा नवनाथ नायक, तशें म्हाजी मिसेस नवनीता नायक।
आज खरेंच खुशालकाय भोगता. गेल्ली 20 वर्सां हे देवस्थाना कडेन म्हाजो लागींचो संबंध आसा आनी खरोखरच चड आनंद जाता हे देवस्थानाची सेवा करपाक म्हाका आनी ती देवाचे खापरेश्वराचे कृपेन ती जायत आसा. तितून इल्लो दुबाव ना. हे मुखारय जातली आनी सदांच म्हाका अशें दिसता देवाची सदांच अशी सेवा म्हाज्या हातीन घडची आनी सदांच म्हाज्या मिसेसीक तशेंच हें आसता की देवा ती केन्नाच ना म्हणना. ती म्हणटा केन्ना आमकां संद मेळ्ळी पुजा करपाची जावं हेर विधी करपाची संद मेळटा काय पळय म्हणटा ती तिचो सदांच होकार आसता म्हाका असले कार्याक. तेन्ना आमी अर्धापान दिनूय केल्लो आशिल्लो हांगा. त्या दुकान आनीकय धार्मीक विधी केले आसा. तशेंच हेर कार्यक्रमाकय तिका आमच्या मिसेसीकय बरें योग्य म्हणजे तिका बरी आवड आसा वांटेकार जावपाची. चड टायम उलयना. म्हाजा सदांच श्री खापरेश्वर देवा कडेन मागणी आसा की आमकां असोच हेल्थी आनी सगळ्यांक सुदृढी दिवन आमचे कडल्यान तांची सेवा करून घेवची. तशेंच आयज एक सगळ्यांक कवणी म्हाका आसा म्हणजे संस्थाचे ट्रस्टाचे वतीन की आयज जे येजमान जे आसा आमचे एक पुराय बुधवार आनी आयतार जे आसा ते मनयतात त्यांच्या मार्फत जे अन्नदान जे दितात ते सगळे येजमाना मार्फत जाता ते सांगपाचे खूश जाता. सगळ्या येजमानाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ट्रस्टाच्या वतीन आनी अशीच सगळ्या कडल्यान भाविका कडल्यान अशीच सेवा जावची अशें मागता. देव बरें करूं. आमकां येजमानाक पावल्ले आसा. म्हजें नांव आसा नवनाथ नायक. तशें म्हाजी मिसेस नवनीता नायक. आमकां भरपूर येजमानाचो प्रोत्साहन मेळ्ळें आनी त्या कारणान हो जो आसा श्रावणी आयतार आनी बुधवार जो आसा आयच्यान स्टार्ट जाल्ली आसा आनी आयची पुजा जी आसा ती आमचे देवस्थानचे अध्यक्ष बाब प्रमोद देसाय आनी तेंचे घरकान्नी केल्लो आसा. फाल्यां बुधवार जो आसा येता तो बुधवार जो आसा तो सभापती वेंकटेश आनी वैष्णवी आमोणकर तशेंच बाब चारी हांचे वतीन साजरो केलो वतलो. सकाळी देवाक अभिषेक जालो. मध्यान आरत जाली आनी आतां सांजे वेळा श्री खापरेश्वर महिला भजनी मंडळा कडल्यान भजनाचो कार्यक्रम जालो. आतां महाआरती जावन देवाक गाराणी जावन सगळ्या भाविकांक आमच्या जे उपस्थित आसा तांकां अन्नदानाचो लाभ घेवचो अशें आमच्या येजमानीन तर्फे प्रयत्न केले आसा. खापरेश्वर देवस्थान हो आपलो जो प्रत्येक उत्सव जो आसा बरे रितीन करता हातूंत दुबाव ना. हें देवस्थान जें आसा जागृत देवस्थान आसा. आमकां ह्या वर्सा तरी भरपूर प्रसिद्ध लायिल्लो आसा. एक वेळ असो येयल्लो की आमी 4-5 जाण हे बुधवार आनी आयतार करताले. आतां ह्या येजमानाचो उत्स्फूर्त प्रसिद्धान मेळ्ळे कारणान आमचे देवस्थानाचो जो उद्धार जो आसा आनी जो प्रोग्राम जो खंयचोय प्रोग्राम जर आमी आमच्या हातीन दिलो तो यशस्वी करून आमी दाखोवन दिता. तुमकां सगळ्यांक आमच्या दामबाबाचो सप्ताक शुभेच्छा. तशेंच ह्या पुराय म्हयन्याचे श्रावण निमित्तान तुमकां सगळ्यांक भाविकांक हार्दिक शुभेच्छा. म्हाका हांगा ट्रेजरर म्हणून एक 2 शब्द उलोवपाक दिल्ले वतात. तशें हांव मिडियाचेर तशेंच आमचे देवस्थान अत्यंत ऋणी आसा. सगळ्या भाविकांक रिक्वेस्ट आसा तेणी अन्नदानाचो लाभ घेवचो आनी हो कार्यक्रम यशस्वी केलो असो दाखोवचो. जय खापरेश्वर. जय देवस्थानान सगळ्या भाविकांक आयिल्ल्या बद्दल आभार. तशेंच श्रावणाचो पयलो आयतार आज जाल्लो आसा. तसोच फाल्यां बुधवार पयलो बुधवार येतलो जो सौ वैष्णवी आनी वेंकटेश आमोणकर तशेंच दुसरे दाम्पत्य ते संकेत चारी यांच्या हातान ते बुधवार जावपाचो आसा. तशेंच त्याच दिसाक आमचो वास्को सप्तकाचो हें आसा सुरवात आसा. तशें सगळे भाविकांनी वास्को सप्तकाक येवन तशें हांगा आमच्या देवळान बायणा खापरेश्वरान तीर्थ प्रसादाचो लाभ घेवचो ही आमकां तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा. देवस्थानान सगळ्या भाविकांक आयिल्ल्या बद्दल आभार. तशेंच श्रावणाचो पयलो आयतार आज जाल्लो आसा. तसोच फाल्यां बुधवार पयलो बुधवार येतलो जो सौ वैष्णवी आनी वेंकटेश आमोणकर तशेंच दुसरे दाम्पत्य ते संकेत चारी यांच्या हातान ते बुधवार जावपाचो आसा. तशेंच त्याच दिसाक आमचो वास्को सप्तकाचो हें आसा सुरवात आसा. तशें सगळे भाविकांनी वास्को सप्तकाक येवन तशें हांगा आमच्या देवळान बायणा खापरेश्वरान तीर्थ प्रसादाचो लाभ घेवचो ही आमकां तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा. देवस्थानान सगळ्या भाविकांक आयिल्ल्या बद्दल आभार. तशेंच श्रावणाचो पयलो आयतार आज जाल्लो आसा. तसोच फाल्यां बुधवार पयलो बुधवार येतलो जो सौ वैष्णवी आनी वेंकटेश आमोणकर तशेंच दुसरे दाम्पत्य ते संकेत चारी यांच्या हातान ते बुधवार जावपाचो आसा. 5 वर्सां येता 5 वर्सां व्हरता
देवाचे आशीर्वाद आसा आनी महाप्रसाद येता आमच्या मनात येयले की आमी कसं तरी आमी करता 5 वर्सांसून येता आनी 5 वर्सां मावता देवाचे आशीर्वाद आसा आनी महाप्रसाद येता आमच्या मनात येयले की आमी कसं तरी आमी करता 5 वर्सांसून येता आनी 5 वर्सां मावता देवाचे आशीर्वाद आसा आनी महाप्रसाद येता आमच्या मनात येयले की आमी कसं तरी आमी करता 5 वर्सांसून येता आनी 5 वर्सां मावता देवाचे आशीर्वाद आसा आनी महाप्रसाद येता आमच्या मनात येयले की आमी कसं तरी आमी करता 5 वर्सांसून येता आनी 5 वर्सां मावता देवाचे आशीर्वाद आसा आनी महाप्रसाद येता आमच्या मनात येयले की आमी कसं तरी आमी करता 5 वर्सांसून येता आनी 5 वर्सां मावता देवाचे आशीर्वाद आसा आनी महाप्रसाद येता आमच्या मनात येयले की आमी कसं तरी आमी करता 5 वर्सांसून येता आनी 5 वर्सां मावता देवाचे आशीर्वाद आसा आनी